मोगाळ बाबा विनो हांव एके फेर गोंयचींत आसतना पिड्यावंतांक कुमन्याव दिवंक बेतालो आनी अशेंच एका घरांत घोव बायल आसली जाणटे पिरायेर पावलोली तांकां हांव कुमन्याव दितालो आनी तांचो एकटोच पूत आसलो जो तांची मोगान सेवा करतालो. आनी एका दिसाक उलयतना ताणें म्हाका अशें म्हणलें, फादर, हांवें म्हज्या जिवितांत केन्नाच पवित्र पुस्तक वाचूंक ना, पूण म्हज्या आवय बापायचें जिवीत जालें म्हाका एक उक्तें पवित्र पुस्तक. कित्याक म्हज्या आवय बापायन आपल्या जिवितांत देवान दिल्ले 10 मांडामेंट बरे भाशेन जिवंक प्रयत्न केला. आयज ती जाणटे पिरायेर आसात, पूण म्हाका खात्री आसा फादर, म्हजो आवय आनी बापूय मरतूच दुबावरीत स्वर्गार गेल्या बगर रावची नात. आयज म्हज्या आवय बापायक लागून हांव आनी म्हजी गोरकान आनी म्हजी भुरगीं देवाच्या आनी पेल्याच्या मोगान वाडल्यांत. जे भाशेन तांणी आपल्या जिवितांत देवाचे उपदेश पाळले, ल्हानूचतान आमकां तांणी शिकयले. आनीक हेकाच लागून म्हज्यान म्हणूं येता, आमचो घोराबो खुशाल आसा. देवाची उपट बेसांवां आमच्या घोराचेर आसात. मोगाळ बाबा विनो, आयचो विशय आमकां उगडास करता. सर्वेस्पराच्या उपदेशांक पाळो दिवया, देवाचो आशिर्वाद घेवया. जेन्ना देवान इस्रायल पोरचेक इजिप्तांतली भायर काडली आनीक बासायल्या देसांत तांकां व्हरतालो तेन्ना इस्रायल पोरसां देवान केल्ली विस्मितां पळोवन देवाची मोहिमा वाखाणणी करचे बदलेक देवाचेर गुणगुणटात, आपल्याक जाय ते भाशेन जिवीत जियेतात. आनी असले वेळार सर्वेस्पर देव मोइसेसा वरवीं हे 10 मांडामेंट वो 10 उपदेश हे पोरचेक दिता आनी सांगता, हे म्हजे नेम कायदे पाळीत जाल्यार तुमी खुशाल जिवीत जियेतल्यात. इजिप्तांत आयली तसली पिडा आनीक तुमचेर हांव धाडचो ना. म्हणटच मोगाळ बाबा विनो, जे भाशेन आमच्या समाजीक जिवितांत वेगवेगळे कायदे आसात आनी कायद्या वरवीं आमची पावलां बरी मारूंक, बरे भाशेन मारूंक आमकां आदार जाता, तेच भाशेन आमच्या आत्मीक जिवितांत हे 10 मांडामेंट आमकां आदाराचे जातात, आमचें जिवीत देवाक मानवतलें करूंक. आमच्या चालत्या जिवितांत जेन्ना आमी कायदे मोडटा तेन्ना जायते फावटी आमी आमकां आनी दुसऱ्यांक त्रासान घालता. देखीक ट्रॅफिक रुल्स आसात, ट्रॅफिक सायन आसतात, त्यो आमी तर पाळिनात, अपसेक जावन आमी आमचोच जीव रिस्कार घालतात, दुसऱ्यांकूय फोंडांत घालता. शिक्षणीक म्हळ्यार कायदे आसात इस्कॉलाचे, हे कायदे तर आमी पाळिना जाल्यार आमचें जिवीत घुसपागोंदळाक सांपडटा, सगळीच शिस्त हालता. खंयच्याय मळार वचात हे कायदे आसात जे आमकां आदार करतात, आमकां जिवीत आमचें सुरक्षपणीं जीव. तेच भाशेन 10 मांडामेंट आमकां आदार करतात. ह्या संवसारांत जियेता आसतना आमचें जिवीत एक स्वर्ग कशें करून जिवंक. कित्याक हे 10 मांडामेंट आमकां
दोगा जाणांचो मोग करूंक शिकयता. पयले 3 मंदामेंट देवाचो मोग करूंक, देवाच्या संबंधान वाडूंक, आनी उरलेले 7 मंदामेंट पेल्याच्या मोगांत वाडूंक, पेल्याच्या संबंधान वाडूंक. आनी हाकाच लागून बायगून जिवांव आपले पयले चिठींत 4व्या स्वरान 20व्या वडींत अशें म्हणटा, जो मनीस आपूण देवाचो मोग करता म्हणटा पूण आपल्या बाबाचो दुयेस करता जाल्यार तो मनीस फोटकिरो. जाल्यार जेजू जिवाच्या शिव वर्तमानांत 15व्या हावेस्वरांत 10वे वडीन अशें म्हणटा, म्हज्यो आज्ञा सांबाळशात जाल्यार तुमी म्हज्या मोगांत रावतल्यात आनी म्हजी कुशळकाय तुमचे सोबी आसूंक आनीक तुमची कुशळकाय पूर्ण जावचे पासत एकामेकाचो मोग करात. म्हणटच म्हाका बाबायलो, मोग देवाचो आनी मोग एकामेकाचो जावन आसा माज आमच्या क्रिस्ती धर्माचो आनी घेरोप आमच्या मनीसपणाचो. अशें जाल्यार जण एकल्यान आपल्याकूच विचार करपाची गरज. म्हज्या जिवितांत हांव देवाचे उपदेश पाळटां काय? हांव म्हज्या भुरग्यांक देवाच्या उपदेशा प्रमाणे जिवीत जिवूंक शिकयता काय? आयज मोगल बाबा बिनो एक मंत्र आमच्या जिवितांत भितर सोडला. म्हजें जिवीत म्हजो कायदो, माय लायफ माय रुल्स. तुका कित्याक पडना? तुजें जिवीत तूं पळे. पूण देव म्हणटलो, हांव तुज्या जिविताचो दोनी. तुका जाय ते भाशेन न्हय पूण म्हाका जाय ते भाशेन तुवें जिवीत जिवंक जाय. आनी जेन्ना देवाक जाय ते भाशेन आमी जिवीत जियेता तेन्ना देव म्हणटा, हांव तुमकां खुशालकायेन भरतलो. आनी कसली खुशालकाय? न्हय थोड्याच काळाची. पूण आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलां, इस्रायेल प्रवाद्याच्या पुस्तका वयलें वाचप तें. हातून सर्वेस्पर देव म्हणटा, म्हज्या उपदेशांक तुवें चित दिलें जाल्यार एके नदी भाशेन तुजी खुशालकाय जावंक पावतली. म्हणून ही खुशालकाय आनी सोंपची ना. नदी भाशेन आनी दर्याच्या लारां भाशेन तुजें प्रामाणीकपण जावंक पावतलें. म्हणून म्हाका बाबा, जरी तर देव आमकां इतली खुशालकाय भासायता जाल्यार देवान दिल्ले उपदेश आमी आमच्या जिवितांत पाळूंक नाका काय? संवसार दिता ती खुशालकाय थोड्याच वेळाची, थोड्याच दिसाची. पूण देव दिता ती खुशालकाय सासनाची. अशें तर देवाचे मानदमेंत आमच्या जिवितांत आमी पाळुया. आनी जो तरणाटो म्हणटालो आपल्याची आवय बापूय जावंक पावले उक्तें पुस्तक, पवित्र पुस्तक, तेच भाशेन आमचें जिवीत दुसऱ्यांक जावंक पावतलें उक्तें पवित्र पुस्तक, जाचे वरवीं जो देवा सोशिल्लो पयस गेला, जो आपल्याक जाय ते भाशेन जिवीत जियेता, तो मनीस आमचें जिवीत पळोवन आपल्या जिविताची बदलणी करतलो. आमी बायगून फ्रांसीस शेबेराक मान दिवंक हांगासर येता. कित्याक काय? कित्याक बायगून फ्रांसीस शेबेरान आपल्याचें जिवीत एक उक्तें पवित्र पुस्तक केलें. देवाच्यो आज्ञा, देवाचे मानदंड आपल्या जिवितांत ताणें पाळले आनी ताका पळोवन जायते जाणांनी जेजूचो पाटलाव केलो. म्हणून आमचें जिवीत उक्तें पवित्र पुस्तक करुया. देवाच्या मानदंडा प्रमाणे आमी जिवया. दुसरे सुवातेर
हे देवाचे मंदामेंत पाळूंक आमच्या भुरग्यांक शिकोवया. आयज आमच्या भुरग्यां लागीं तर दोतोन विचारीत 10 मंदामेंत विचारीत भुरगीं नकोत. पयलो खंयचो काय म्हळ्यार 7 वर्स सांगतली, 7वो खंयचो काय म्हळ्यार 8 वर्स सांगतली. पूण ह्याच भुरग्यां लागीं तो विचारीत बाबा हुंयचो मोबायल बेस्ट टापकून सांगतली, हुंयचो मोबायल बेस्ट सापकून सांगतली. आयज आमची भुरगीं आमची दोतोन नकोत, पूण मोबायल खुंयचे बरे आनी तांचे फिचर्स कितें हे सगळे इस्कुटावन आमची भुरगीं सांगतात. आनी जेन्ना ह्याच भुरग्यांच्या जिवितांत आडखळी येतात, तुफानां येतात, मोड येतात तेन्ना ही भुरगीं सांडटात आनी थोडीं बाबडीं ड्रग्साची गुलाम जातात, थोडीं जीव दिवंक सोदतात, थोडीं वायट रस्त्यार पावतात. अय बापायनो, गरज आमच्या भुरग्यांक ल्हानूचतान हे 10 मंदामेंत शिकोवंक, देवाच्या मोगान आनी एकामेकाच्या मोगान भुरग्यांक वाडोवंक. भाग्यवन फ्रांसीस शावेरान भुरग्यांक जेजूची हाडली, कापीण वाजोवन भुरग्यांक दोतोन शिकवली. आमी कापीण वाजोवपाची गरज ना, पण आमी तर आमच्या भुरग्यांक घराब्यांत आमची मांडयेर बसून थोडोसो वेळ तांकां देवाची ओळख दिली, दुबावरीत ही भुरगीं वाडटा वाडटा देवाच्या आनी एकामेकाच्या मोगान वाडटलीं. तर मोगाल बाबा विनू, ह्या मिसांत बांदच्यो घेता आसतना देवाचे उपदेश पाळुया, दुसऱ्यांक शिकोवया आनी देव ताची खुशालकाय आमच्या जिवितांत अनुभवूंक आमकां सगल्यांक त्याच देवाची जाणवाय मागुया.